बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देव बरो दीस तुमकां सगल्यांक आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां देवा सांगाताक वेल सारूं. Psalms 118 verse 24. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. स्त्रोत 118 वोल्ट 24. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. आमच्या मागण्याचो विशय आज्ञा. मार्कुच्या शिव वर्तमानांतले 12 वोल्ट 28. मोगाल जेजू, बापाचे कुशेक पाळो दिवन तूं ह्या संवसारांत आयलोय आनी आमकां ताचो मोग उगाडपो करून आनी मोगाची आज्ञा दिवन मोगान आनी एकवटान जिवंक शिकयली आनी फरमायली. तूं तुजो वावर सोंपोवन बापाशी परत वेच्या आदीं मोगाच्या आनी एकचाराच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलोय. ह्याच संस्कारा वरवीं तूं आमचें मोदें सदांच जिवंक मोगान आनी एकचारान जिवंक तूं सदांच आपयताय. परम संस्कार एक एकचाराचो संस्कार, तसोच एक मोगाचो गूट. जेजूच्या मोगाची गडसाण चाकुया. नवे करारान देव आपलो मोग आमचे सोवें केरीत भाशेन परम संस्कारा उद्देशीं दाखयता. संस्कारलो उंडो आनी सोरो म्हणल्यार जेजून आमचे पासत व्हड मोग केलो ताचो उगडास ओ निशाणी. काल्तिकायेन मानून घेवया. काल्तिकाय जावन आसा आवय आमच्या साल्वसवांची. सर्वेस्पोर आमचो देव आमकां लागींच न्हय आमचे सोवें एक जावन जिवंक आशेता. ह्या वेळार ताचें आजीरपण मनशा भाशेन न्हय पूण संस्कारलेल्या उंड्यान पवित्र सक्रामेंतान वेदीचेर आजीर जालोलो आसा. सगले काल्तिकायेर आमची मान बागोवन सर्वेस्पराक नमस्कार करुया. सगळीं नमस्कार करुया. हे वेळार आमी गायन घेवया. जेजू मोगाच्या आराधन तुका. जेजू मोगाच्या आराधन तुका. जेजू बोधया आराधन तुका. कुर्बे सागोरा आराधन तुका. ईश्वर वंडारा आराधन तुका. उंड्या रूपान तूं लिपून आसाय. देवीक तुजो मोग वांटून आसाय. कुर्बेन तूं आमकां नेटून आसाय. पवित्र सांगात तुजो दिवून आसाय. जेजू मोगाच्या आराधन तुका. जेजू बोधया आराधन
난 tuka kurpe sagora aradan tuka Yesus bondara aradan tuka स्वादिक तू आमचो आसरो तुझे वेणे ना कोण आमकां दुसरो सोम्याची तू गवळी बरो तू आमचे जिणेचो एकूच तारो जेजू मोगाच्या आराधन तुका जेजू बोधोया आराधन तुका कुरपे सागोरा आराधन तुका ईश्वर भंडारा आराधन तुका हे वेळार आमी सगळीं सुम्याक आर्गां दिवया आर्गां तुका जेसू दिनवास तुका जेसू महिमा तुका जेसू प्रेज यू जीसस थैंक यू जीसस हालेलुया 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 सगळी स्तुती आनी महिमा तुकाच दोनिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जेजूचो मोग आनी कृपा आमकां घोटाय दिता देवा बापान सगलो संवसार रचला आनी आमकां आपली करून घेतल्या तशें आमी सांगलोलें आयकलां वी आर चोजन पीपल बट समटायम्स वी एक्ट एज फ्रोजन पीपल आमी एकठांय जाल्या देवाक आर्गां दिवंक ताची वाखाणी करूंक ताच्या मोगाचो उगडास काडूंक कित्याक ताणें आमचो मोग केला म्हूण ताणें आमकां विचून काडल्यांत म्हूण आनी आमी ताचे सोवें आमचो मोग दाखोवंक वेल काडून आयल्या तर आमी ह्या गायनांतल्यान सांगुया जेजू हांव तुजो मोग कोत्तां तुजो हांव मोग कोत्तां तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू तुजो हांव मोग कोत्तां आतां आनी सदांकाळ तुज्या पांया तळार जेजू तुजे वाटेन हांव चलतलें जेजू तुजे सांगी हांव गायतलें जेजू हांव फाटी सोचिना तुज्या पांया तळार जेजू तुजे वाटेन हांव चलतलें जेजू तुजे सांगी हांव गायतलें जेजू
फाटी सोचिना तुझ्या पाया तळार रावतली जेजू तुझे वाटेन हांव चलतली जेजू तुझे संगी हांव गायतले जेजू हांव फाटी सोचिना तुझ्या पाया तळार रावतली जेजू तुझे वाटेन हांव चलतली जेजू तुझे संगी हांव गायतलो जेजू हांव फाटी सोचना तुजो हांव मोग कोता तुजो हांव मोग कोता जेजू तुजो हांव मोग कोता आतां आनी सदांकाळ तुझ्या पाया तळार रावतली जेजू तुझे वाटेन हांव चलतली जेजू तुझे संगी हांव गायतले जेजू हांव फाटी सोचिना मळब रचून सुर्या नोकेत्रां चोंदरी हांकां मळबार घातली झाडां वनस्पती रचून तांकां जमनीर घातली आनी जमनी विरेत आतां तांकां जियोंक जायना तशींच देवान जमनी वेली मोनजाती तशींच अंतरळा वेली सुकणीं रचली आनी तांकां नांवांय दिलीं नुस्तें रचून तांकां उदकान घातलीं आनी आतां तांकां उदका विरेत जियोंक जायना मनशाक रचच्या पयलीं आपल्याचेरूच नदर मारली आनी आपल्या सारक्या रुपाचो रचलो आनी ह्या मनशाक आपलें सारकें आसा म्हणटच देवान आपलो स्वास घातलो आनी मनशाक जिवीत दिलें आनी प्रितूम रचलेल्या वस्तूंचेर मनशाक दोनीपण दिलें हो स्वास जावन आसा देवाचो पवित्र आत्मो ह्या आत्म्या विरीत मनीस जिवंक शकना पवित्र आत्मो आमचो बुजवणदार बूद दिनार आमकां सगळें शिकयता बरें आनी वायटाची अंतर आमकां समजायता तरी त्याच पवित्र आत्म्याक आमचेर देवून येवंक आनी आमकां उजवाडान बरोवंक आखे पृथ्वीचें रूप नवें कर म्हूण सांगुया आनी गायन घेवया ए बापाच्या आत्म्या ओतोय तुजो पवित्र आत्म्या आड पृथ्वीक नव्या रुपान ओतोय तुजो पवित्र आत्म्या आड पृथ्वीक नव्या रुपान तानेला तुजी सुरी दी आमकां तेजी उदक तानेला तुजी सुरी दी आमकां तेजी उदक
बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या आत्मो मोजो आशेता तुका तुजे विंजियोंक नाका आत्मो मोजो आशेता तुका तुजे विंजियोंक नाका बोर तुज्या मोगान म्हाका दिता वारगा तुका बोर तुज्या मोगान म्हाका दिता वारगा तुका ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या देवान आमकां जेजू उदेशी सोडयल्यात खरें पूण हो संवसार आनी आमी आजून पातकांतली मेकळीं जावंक ना खूब आनी खूब वायट संवसारान वसता अनबावाडपण गाडयापण दुस्मानकाय राग क्रोध मारामारी लढाय आत्मघात खूण आनी आदी हें दुसरी कोत्ता जाल्यार कांय पावट तांचे बरोबर आमचोय वांटो आसता जायत घोडी आमी असल्या पातकान पडूंक ना पूण ल्हान ल्हान पातक आदारल्या आनी आमी तें चालतें सोदांचें संवेचें म्हूण विसर घातला पातक तें पातक ल्हान वो व्हड हे वेळार आमचो मोग कोत्तलो जेजू आमकां पळोवन आसा तो आमकां आयकूंक रावता आमच्यो वायट कर्तुबां कालतेपणान वळखून घेवया आनी विस्वासान जेजू लागीं आमचें गुन्यांवाचें बोगसणें मागुया हे वेळार गायन करुया दयाल देवा Y4 page 117 Dayal Deva Takludicha Bogus Bapa Mogacha Bapui Mono Advonaka Burgyak Tuja Surnaka He Jesus Auka Glut Makta Ditului Mon Batidra Sul Moja
पाकांक कंडाळटा आयच्यान ती सगळीं सांडटा येशू आकांक मागता दितलोय म्हणपाक येता सर म्हज्या पाकांक कंडाळटा आयच्यान ती सगळीं सांडटा पातका खातीर म्हाका फावो उसकोटीन सासणाचो कश्ट वळवळे कोणाचे सदां जळट्या उज्याचे येशू आकांक मागता दितलोय म्हणपाक येता सर म्हज्या पाकांक कंडाळटा आयच्यान ती सगळीं सांडटा देव आमकां खंय मेळटा काय दुबावूच ना देव सगल्याक आसा एकेरीत भाशेन तो आपल्या उतरांत आसा आपल्या उतरा वरवीं आपलो संदेश दिता थोडो वेळ आमचें मन शांत करून हें देवाचें उतर आयकूंक तयार जावया सगळीं उबी रावया मार्कुचें शिव वर्तमान 12 ओळ 28 ते 34 आनी धर्मशास्त्रांतले एकल्यान तांचे वाड विवाद चलता ते आयकून आनी जेजून काय बरे भाशेन जबाब दिलो तें पळोवया ताचे कडेन विचारलें सगळ्यां भितर पयली आज्ञा खंयची जेजून जाप दिली पयली आज्ञा ही आयक इस्रायेला सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर आनी सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचो सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या जिवाच्या बळान सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुजे सोक्तीन तूं मोग कोत्तलोय दुसरी आज्ञा ही तुजोच मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो तूं मोग कोत्तलोय हांचे परस व्हड आनीक आज्ञा ना आनी धर्मशास्त्रान ताका म्हणलें शाबास गुरुजी तुवें सांगलां तें खरें तो एकलो आनी ताचे भायर दुसरो ना खरेंच सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या जिवाच्या बळान सगळे सोक्तेन आमी ताचो मोग करूंक जाय आनी आमचोच कोत्तांव तसो आमच्या पेल्याचो आमी मोग करूंक जाय हें सगळ्या ओमा आनी योजना परस एकदम ओदीक व्हडतें ताणें शाणेपणान प्रतिपाल केलो म्हूण पळोवन जेजून ताका म्हणलें तूं देवाच्या राज्यांतावन पयस ना आनी त्या फुडें कसलोच प्रोस ताका घालूंक कोणाकूच काळीज जायनासलें
देवाचे उतरे देवाची मोड उपकार सगळीं बसूया. आज्ञा ह्या विशयाचेर आमचो नियाळ. आमी घरान जावं समाजान जियेतना वो आमी दुसऱ्या देशान वेतांत येतना आमकां नेम कायदे रुल्स एंड रेग्युलेशन आसता ते पाळूंक पडटा. एक बरी शिस्त सांबाळूंक. वो जावं आमी कसली वस्त जावं ती इलेक्ट्रॉनीक वो किचन वेअर आमी विकते घेता तेन्ना त्यो कश्यो वापरूंक जाय ताची आमकां माहिती तातूंत एक ल्हान बुकलेटीचेर मेळटा. अशेंच कितें आमच्या आत्मीक जिवीत जिवंक देवान मोइजेसा वरवीं आमकां 10 कायदे वो मांदामेंट दिल्या. तातूंतली पयली आज्ञा चड म्हत्वाची आनी हाचेर दवरलेली आसा उरलेले मांदामेंट. पयलो आसा तो दोनया देवाचो सगळ्या काळजान सगळ्या आत्म्यान सगळ्या मनान आनी सगळ्या बळान मोग करचो. आनी फुडें उलोवन म्हणटा दुसरो आसा तो वो आपलो मोग करता तसो पेल्याचोय करचो. म्हणटूच दुसऱ्या आनी पयल्या मोदें अंतर ना वो ते दोशी आमच्यान करूंक जायना. जेजू अशें म्हणटा दिश्टी पडटा त्या मनशाचो तूं मोग करिनाय जाल्यार दिसो नासलेल्या देवाचो तुज्यान कसो मोग करूंक जातलो. धर्मशास्त्रान ताका पयली वयली आज्ञा खंयची ती विचारले म्हणजे एकूच आज्ञा वो कायद्याची तो खबर विचारतालो. आनी जेजू ह्यो 2 आज्ञा सांगल्यो कित्याक पयली दुसऱ्या विरीत आमच्यान पाळूंक जायना आनी दुसरी पूर्णपरी पयले विरीत करूंक शकना. ह्यो 2 आज्ञा एका पयशाच्या 2 बाजू कश्यो. त्यो एकामेकाक चिटकून उत्ता. आमी दुसऱ्याचो मोग कोत्तेल्या जाल्यार पयले सुवातेर आमी आमचोच मोग करूंक जाणा जावंक जाय. आमचो मोग करप म्हणजे देवान म्हाका रोचला तेच भाशेन आमकां मांडून घेवप. देव कोणाचीच अंतर करिना. सगल्यांचो एक सारको मोग कोत्ता आनी तशेंच आमकांय करूंक सांगता. आमचो मोग कोत्तेल्यांचो आमी मोग केल्यार तो मोग जावन आसा आपस्वार्थी मोग. आमी आमचोच मोग कोत्ता जाल्यार आमची कूड बरे तरेन आमी सांबाळटल्या. ओ मर्यादेचें नेसवण आमी न्हेसचिना. सोरो पिवन सिगरेट ओडून ड्रग्स घेवन कुडीर ताटू काडून दुसऱ्याचे कुडीची आशा करप आनी आमचेच कुडीचो नाश करची ना. जेजू म्हणटा आमची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर. वावुरता काय आमी हें मंदीर नितळ सांबाळूं. आमचे कुडीचे सांदे पवित्र सांबाळटा काय. देव म्हणल्यार मोग आनी मोग सदांच काळजानसून येता. आमचे काळीज हें देवाचें मंदीर जूंय तो ठिकाण करूंक आशेता. जी कोण मोग कोत्ता ती देवा तांय जल्मल्यांत आनी देवाक वळखता. पयले जेजू म्हणटा हांवें तुमचो मोग केला. देव आमचो मोग कोत्ता. वो देवाचो मोग आमी कसो अनुभवला आनी अनुभवता काय. ह्या मोगाक लागून हांवें देवाक कसो दिनवासला आनी दिनवासता काय. दुसरें जेजू म्हणटा हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. जेजून हो मोग आपल्या घोराब्यान केलो
तो आवय बापायक कालती रावलो, आदार दिलो. तांच्या सुखा दुखान ताणें वांटो घेतलो. हो जेजूचो मोग आमच्या घोराब्यांत आमी कसो दुसऱ्यांक दिता? गो बायलेचो मोग आनी विस्वासा वरवीं जेजूचो मोग एकामेकाक उक्तो जातलो. आवय बापायचो मोगा वरवीं भुरग्यांक जेजूचो मोग दाखोवड जातलो. तोरण्याच्या मोगा वरवीं जाणट्यांक जेजूचो मोग दिसून येतलो. तर असलो मोग आमी दुसरे सवें जिवंक देवाची आज्ञा सांबाळुया. आमेन. हे वेळार सभापाक गीत गायन करुया. एक तुजी आज्ञा, D9, पेज 51. एक तुजी आज्ञा आमकां, तुवें आमचो मोग केलो, तसो एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुजी आज्ञा आमकां, तुवें आमचो मोग केलो, तसो एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. बापान तुजो मोग केलो, तसोच आमचो केलोय तुवें. बापाच्या मोगान तूं रावलो, तशीच आमी तुज्यांत रावचे. एक तुजी आज्ञा आमकां, तुवें आमचो मोग केलो, तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुजी आज्ञा आमकां, तुवें आमचो मोग केलो, तसो एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. आमच्या मनांतली काळजांतली मागणी आमी काल्तिकायेन बापाक उबारता. तेन्ना आयकोलात उबारता तेन्ना बाप आयकोता. तर ह्याच मनान कांय आमची मागणी बापाक उबारुया. आमचो जबाब जातलो, देवा आज्ञा पाळूंक, देवा आनी पेल्या मोगान जियोंक बापा तुजे कृपेन आमकां बोर. सगळीं म्हणुया. देवा आज्ञा पाळूंक, देवा आनी पेल्या मोगान जियोंक बापा तुजे कृपेन आमकां बोर. जेजू आपले भोंवतणी जिन्सां बसांनी मोग विस्तारलो. ताणें आपल्या शिसांचो मोग केलो. ताणें तांकां जायते शिकयले. ते वांकडे कोत्ता तेन्ना ताणें ताका शिडकायले. दुसऱ्यांच्या जिवितांत जेजू भितर सरलो. तांच्या सुखा दुखान ताणें वांटो घेतलो. आमच्या मोगा वरवीं आमी जेजूचो मोग दुसऱ्या सवे विस्तारतेल्या जावंक जेजूचो आदार मागुया. जबाब, देवा आज्ञा पाळूंक, देवा आनी पेल्या मोगान जियोंक बापा
तुजे कृपेन आमकां भर. मोगाल जेजू, आमचे गराबे मोगाचे तेवे कर. आमच्या गराब्यांनी शांती आनी मोग वचोन एकामेकाचो उस्केव दाखोवंक आमी जाणून जावन एकामेकाक समजून वाकाणूंक आमी गरज तेन्ना भोगूंक आमकां आयतींक कर. जबाब: देवा आज्ञा पाळूंक देवा आनी पेल्या मोगान जियो बापा तुजे कृपेन आमकां भर. मोगाल जेजू, देवान आमकां रोचल्यान ते भाशेन आमी आमचेंच मानून घेवंक शिकय. हे भाशेन आमी आमचो फावो तितलो मोग करूंक, दुसऱ्याय सवें दयाळ जावंक, दुस्मानकायो पयस करूंक आनी केरीत भाशेन जाणट्या पिडेवंतांक एकसुऱ्या आनी दुखेस्तांचे केरीत हुस्को आमच्या काळजांनी घाल जेजू. जबाब: देवा आज्ञा पाळूंक देवा आनी पेल्या मोगान जियो बापा तुजे कृपेन आमकां भर. सगळीं दिमी घालुया. आतां आमी ते जेजून शिकयले मागणे मोगान म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तायणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. आमेन. सर्गींचे मायेक उलो करून म्हणुया. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोत तुजे ताय आसा. वस्त्र्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माई, आमा बापया खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.